मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, थोडे फावटी थोड्या मनशांनी सांगचें आमी आयकलां. म्हाका आनी ताका समाना. म्हाका आनी ताका इश्टागत ना. आमकां आनी तांकां मोगमायपास ना. आमकां आनी तांकां एकामेकाक समाना. आमी तांचे लागीं उलयना, ती आमचे लागीं उलयनात. आमी तांच्या घराक वेचे म्हणून ना, आमच्या घराकी ती येनात. हांवें तो मेळ्ळ्यार ताचें तोंड पळोवचें म्हूण ना. तो या तेय म्हाका वाटेर मेळटा आसतना तोंड अनेका कुशीन गुंडावन चलतच रावता. अशें हेरांनी सांगचें आमी आयकलां आनी आमीच सबार फावटी अशें हेरांक सांगलां. थोड्या तेंपा आदीं एका घरा गेल्ल्या वेळार त्या घरांतल्या एका भावा लागीं ताच्या शेजाऱ्या विशयांत हांवें विचारल्या वेळार तो म्हजे लागीं म्हणालो, ब्रदर, वी आर नॉट इन गुड टर्म्स. आमकां आनी तांकां समाना म्हणून ताणें भोव अपुरबायन इंग्लिशान म्हाका सांगलें. वी आर नॉट इन गुड टर्म्स. कितें कारण? संबंध बरो ना, मोगमायपास ना, इश्टागत ना, सळावळ ना, एकामेकाक सलाम करिनात, एकामेका बोरें मागिनात, एकामेकाक उलयनात, एकामेकाच्या घरा भेट दिनात, हांच्या घराक तांकां आपोवणे ना, तांच्या घराक हांकां आपोवणे ना. कितें कारण? कितें कारण? एकच एक शब्द, दोन अक्षरांचो एक शब्द. खंयचो तो? राग. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांकां आनी तांकां समाना, सळावळ ना, मोग ना, इश्टागत ना, संपर्क ना, संबंध ना. एकामेका तोंड पळयनात, एकामेका आपोवणेय दिनात, एकामेका उलयनात. राग कारण जावन आसा. इस्रायलाचो पयलो राय साऊल, आनी ह्या साऊला वरवीं त्या फिलिस्तिया गोल्याताक जिवेशी मारूंक जावंक नातलें. गोल्यात एक धाटो मोठो सैनीक, शक्तिवंत शिपाई फिलिस्तियाचो. इस्रायलाचेर दाड घाल्ल्या वेळार इस्रायलाच्या राया साऊलाक त्या फिलिस्तिया गोल्याताक जिवेशी मारूंक चलवंक जावंक नातलें. तवळ साऊलाक आदाराक येवन त्या फिलिस्तियाक जिवेशी मारन इस्रायलाक नांव हाडलो कोण? दावीद. अशें त्या फिलिस्तिया गोल्याताक जिवेशी मारन साऊल परतून फाटी आपल्या गांवाक येत आसतना, इस्रायलाक येत आसतना इस्रायलाच्यो स्त्रियो कितें म्हणून गायन करतात ऐका. सामुएलाचें पयलें पुस्तक 18 अवस्वर 26 दावी वळो. सामुएलाचें पयलें पुस्तक 18 अवस्वर 26 दावी वळो. फिलिस्तियांक जीवशी मारून दावीद परतो येताना, दावीद पाटी येत आसतना, साऊल पाटी इस्रायलाक येत आसतना स्त्रियो इस्रायेलीच्या सर्व शहरांतल्यो
इस्रायलांतल्या सर्व शहरांतल्यो स्त्रियो भायर सरल्यो, भायर आयल्यो आनी घुमट धरून कासाळे वाजोवन आनी उल्हासाची बॉब मारून गायन करीत आनी नाचून साऊल रायाक मेळोंक आयल्यो. मुखार ऐका. त्या स्त्रियांनी नाचून अशें गायन केलें. तांच्या राया मुखार, साऊल राया मुखार इस्रायलाच्या स्त्रियांनी नाचून अशें गायन केलें. ऐका. साऊलान जीवशी मारल्यात आपल्या हजारांक. दाविदान आपल्या 10,000. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. राया मुखार त्यो स्त्रियो दाविदाक होगोळसितात. तो वळ कितें जाता ऐका. मुखली वळ. साऊलाक एकदम राग आयलो. हे आयकोन साऊल रायाक एकदम राग आयलो. हे गायन ताका मानले ना. ताणे मुळे ताणी दाविदाक 10,000 दिले. आनी म्हाका फकत 1,000 मात्र. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. फिलिस्तियाक त्या गोल्याताक जीवशी मारले दाविदान आपल्या पवित्रत्म्याच्या सक्तेन. आणि अशें दावीद पाटी येत असताना, सांगत साऊल पाटी येत असताना, इस्रायलाक येत असताना इस्रायलाच्यो स्त्रियो कामसाळे घेवन नाचून आयल्यो साऊल राया लागीं आनी गायलें तांणी. साऊलान जीवशी मारले 1,000, दाविदान जीवशी मारले 10,000. हे आयकत असताना ताका राग आयलो. साऊल रायाक दाविदाचेर राग आयलो. मुखार कितें घडलें ऐका. रायपणा शिवाय ताका हेर कितें जाय. त्या दिसातावन साऊल राय दाविदाक मोसरी नदरेन पळोवंक लागलो. मुखार ऐका. दुसरे दिसा देवान धाडलेलो एक दुष्ट आत्मो सावलाचेर आयलो. आनी आपल्या घरांत तो आवेशान बरोवन आसलो. केन्ना साऊल राय दाविदाक मोसरी नदरेन पळोवंक लागलो. त्या वेळार देवानच धाडलेलो एक दुष्ट आत्मो साऊल राया थंय प्रवेश जालो आनी ताच्या घरांत साऊल आवेशान बरोवन आसलो. मुखार ऐका. दावीद सदांचे बरी सितार वाजयतालो. साऊलाच्या हातांत एक भालो आसलो. हांव दाविदाक वणटी खिळयतलो अशें चिंतून ताणें भालो उडयलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भावनांनी बेणीनो, साऊल दाविदाचेर राग दवरनासा, पूण दाविदाक साऊलाचेर राग ना. साऊलाक दाविदाचेर क्रोध आसा, द्वेष आसा, हगे आसा. इतल्या लोकां मुखार हांव चिल्लर जालो. तुवें आतां नांव वेलाय, तूं नांवार्थीक जालाय, सगळे आतां तुका मानतात अशें म्हणून साऊलाक दाविदाचेर राग आयला, मोसर उपजाला, क्रोध द्वेष उपजाला. आनी हातांत बालोक घेवन मोतींत चिंता साऊल दाविदाक आत्तां हांव काण त्या वणटीक किळायता. ताच्या मोतीक समाधान ना, ताचे थंय संतोष ना. पवित्रत्म्यान अभिषेक जाल्लो तो एका काळार साऊल राय, पूण केन्ना मोसोर ताचे थंय उपजालो, दाविदाचेर ताका राग आयलो, द्वेष आयलो, हगे आयले. ताचे थंय असलो पवित्रत्मो गेलो, दुश्ट आत्मो ताचे थंय प्रवेश जालो आनी ताचे थंय क्रोधाची, द्वेषाची, हग्याची चिन्हां बरोवन आयली. पूण दावीद सदांचे बरी सितार वाजयतालो. तो संतोशान आसलो.
ताका कोणाचेर राग ना, कित्याक देवान ताका दिल्लें काम ताणें केलां. गोलियाताक ताणें जीवशी मारला आनी इस्रायलाचें सैनाक ताणें नांव वाडलां. इस्रायल देवाचें सैन जावन आसा, तें देवाच्या राजाचें सैन जावन आसा. त्या सैनाक ताणें बरें नांव हाडलां. इस्रायलाक सोडूंक दिवना फिलिस्त्यांच्या हातांत. आनी आपलें काम केल्लें म्हणल्यार तृप्तेन तो आसा, संतोशान तो आसा, सदांचे बरी सितार वाजोवन आसा. हेंच घडटा म्हज्या भावन आनी भयणीनो आमच्या जिणेंत. म्हज्या आनी तुमच्या जिणेंत सबारबोडी हेंच घडटा. ताणें म्हाका तशें केलें, आनी म्हाका नश्ट केलो, ताणें म्हाका घात केलो, आनी म्हाका अन्याय केलो, ताणें म्हाका वायट केला, ताणें म्हजें नांव पाड केलां, ताणें म्हज्या विशयांत खोडी करपाक काडल्यात. अशें म्हूण सांगून हेरांचेर आमी देश द्वेश दवरता, राग दवरता, हगें दवरता, जिद्द दवरता, क्रोधान भरता. आमकां तांचेर राग आसता, आमकां तांचेर हगे आसता, पूण तांकां हें खंयचेंय कळीत आसना. तीं सुशेगाद आसतात, तीं संतोशान आसतात, तीं कंतीन जियेनात, तांचें तें कसली सकंत आसना, तीं समाधानान आसतात. पूण जर तर हांव द्वेश दवरता, हांव राग दवरता, हांव हगें दवरता, द्वेश दवरता, म्हाका समाधान ना. हांव बसल्यारी, उठल्यारी, न्हिदल्यारी त्या व्यक्तीचीच म्हज्या मतींत शिन्ना. तो व्यक्ती म्हज्या जिणेचें केंद्र स्थान जाता. म्हज्या काळजांतली कृपा, म्हज्या काळजांतलो संतोष, म्हज्या मतींतलो उल्हास, म्हज्या जिणेचो तो उजवाड, हें सकड हांव होगडायता. सबार फावटी आमच्या जिणेंत अशें घडलां. हेरांनी आमकां केल्ल्या वायटा खातीर, तांणी आमकां केल्ल्या अन्याय खातीर, तांणी आमकां दिल्ल्या त्या दुखी खातीर तांचेर आमी राग दवरून बसल्या, तांचेर आमी हगें दवरून बसल्या. पूण त्या वेळार तीं संतोशान आसलीं. म्हाका तांचेर आसचें हगें, म्हाका तांचेर आसचो द्वेश, म्हाका तांचेर आसचो तो क्रोध, तांकां कळीत आसतना तीं सुशेगाद आसतात. राग, राग, क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नश्ट्यो म्हणटा देवाचें उतर. राग आनी क्रोध ह्यो दोनी वस्तू नश्ट्यो. सिराकाचें पुस्तक 27व अवस्वर 30वी वळटावन 28व्या अवस्वराच्या 7व्या वळी पर्यंत. बुक ऑफ सिराक चॅप्टर 27 वर्स 30 टू चॅप्टर 28 वर्स 7. राग आणि क्रोध, राग आणि क्रोध ह्यो दोन्ही वस्तू नश्ट्यो. राग आणि क्रोध ह्यो दोन्ही वस्तू नश्ट्यो म्हणटा देवाचें उतर. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्यो राग आणि क्रोध म्हणल्यो ह्यो दोन वस्तू नश्ट्यो म्हणून कळीत असल्यारी कोण ताका वेंग मारता? ऐका, सिराकाचो ग्रंथ 28व अवस्वर पहिली वळ. तरी पातकी ताका वेंग मारता. पातकी राग आणि क्रोध म्हणल्या दोन वस्तूंक वेंग मारता. सर्वेस्पोर फारीकपण घेतल्याचे फारीकपण घेतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. ह्यो दोन वस्तू नश्ट्यो, ह्यो दोन वस्तू खोट्यो, ह्यो वस्तू दोन वस्तू मनशाक नाश करतात, मनशाचे समाधान नाश करतात, मनशाचो संतोष बिबाडतात, मनशाचे असले उजवाड तो काण सोडतात. ह्यो दोन वस्तू राग आणि क्रोध म्हणल्यो दोन वस्तू. तरी कोण ताका वेंग मारता? पातकी ताका वेंग मारता. बुद्धवंत मनीस ताका वेंग मारिना, जाणतो मनीस ताका वेंग मारिना. देव बिरांदीचो मनीस, बाबार्थान जियेतलो मनीस, देवाच्या आत्म्याच्या सत्यान जियेतलो मनीस त्या दोन वस्तूंक वेंग मारिना. खंयच्यो त्यो दोन वस्तू? राग आणि क्रोध. कित्याक मनशाक राग आणि क्रोध म्हणल्यो दोन वस्तू कितें करूंक लायतात? फारीकपण घेवंक लायतात. राग आणि क्रोध म्हणल्यो दोन वस्तू केन्ना मनशाच्या काळजांत उपजतात, त्यो मनशांतय फारीकपण उपजाशें करतात. तेच आमी आयकलें म्हज्या भावान आनी भयणीनो. केन्ना सावलाच्या काळजांत राग आनी क्रोध उपजालो, ताची जिन्न खंयसर उपजाली, पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तो बरो नासलो. देवाचें देणें ताका मेळिल्लें. ताका राय जावन अभिषेक केल्लें मनशांनी न्हय, देवानच अभिषेक केल्लें जावन आसा.
देवान वेचून काडलो राई पवित्रतेचें देणें ताका देवान दिल्लें आनी त्या रायाच्या सावलू रायाच्या काळजांत केन्ना राग आनी क्रोध म्हणल्यो दोन नश्ट्यो वस्तू उपजाल्यो फारीकपणाची चिन्हां उपजालीं देवाचो आत्मो आसल्या मनशांतय म्हज्या भावांनी भयणीनो पळया असली राग आनी क्रोध म्हणल्यो दोन वस्तू उपजाल्यो आनी तो फारीकपणाची चिन्हां चिंता ह्या बाल्यान हांव ह्या दाविदाक वंटी खिळायतलो फारीकपण कितें जाता फारीकपण घेतल्यार ऐका सिराकाचो ग्रंथ 28 अवस्वर दुसरी वळो पहिली वळो सिराकाचो ग्रंथ 28 अवस्वर पहिली वळो तरी पातकी ताका वेंग मारता सर्वेस्पोर फारीकपण घेतल्याचे फारीकपण घेतलो सर्वेस्पोर फारीकपण घेतल्याचे फारीकपण घेतलो कित्याक प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया कोण फारीकपण घेता ताचे सर्वेस्पोर फारीकपण घेतलो दाविदाक नाच करून चिंतलें साऊल रायान दावीद नाच जालो की जावना पूण कोण मेलो साऊल रायस मरण पावलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया कोण फारीकपण घेता या फारीकपणाच्या चिन्हां मतीन दवरून जियेता देवूच सर्वेस्परस त्या व्यक्तीचेर फारीकपण घेता देखूनच सांत पाऊल सांगता रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अवस्वरांत 17व्या तावन 19व्या वळींत St. Paul's letter to Romans chapter 12 verse 17 to 19 St. Paul's letter to Romans chapter 12 verse 17 to 19 खंयच्याय मनशाक वायटाक वायट पाटी दिनाका वायटाक वायट पाटी दिनाकात म्हणटा सांत पावलो बगार लोकांच्या नदरेक बरें दिसता तें करूंक प्रयत्न करा मुखार सांग साध्य जाल्यार तुमकां तांगता ते परी समेस्ता लागीं समाधानान जियेया म्हज्या मोगाच्यानू तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचे न्हय तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचे न्हय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचे न्हय कोण फारीकपण घेता ताचेर सर्वेस्परस फारीकपण घेता सबारपोटी आमी चिंताव ताणें म्हाका अशें केलां ताणें म्हाका वायट केलां ताणें म्हाका अन्याय केला ताणें म्हाका घात केला ताणें म्हाका नश्ट केला ताणें म्हजी आस्त स्वाधीन केल्या म्हजें म्हणलें ताणें आपणायला ताका हांव शिकयतलो बोध म्हाका एक दीस येता म्हाका एक वेळ येतलो ನನಗೂ ಒಂದು ದಿನ ಬರುತ್ತೆ त्या दिसा हांव ताका शिकयता त्या दिसा हांव ताका पळयता तवळ दाखयता हांव म्हजी छाती तवळ पळयता ताका हांव एक हात फारीकपणाची चिन्हां देखून सांत पाऊल कितें सांगता आयका परत रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 12व्या अवस्वरांत 19व्या वळींत St. Paul's letter to Romans chapter 12 verse 19 म्हज्या मोगाच्यानू तुमी बिलकुल फारीकपण घेवचे न्हय बिलकुल फारीकपण घेवचे न्हय तें देवाच्या क्रोधाक सोडा देवाच्या क्रोधाक सोडा देवाचें काम तें फारीकपण घेवचें बऱ्याक बरें इनाम आनी खोट्यांक शिक्षा या ताका क्यास्त दिवचें काम तें देवाचें सर्वेस्पराचें मनशाचें न्हय फारीकपण घेवचे म्हाका सोडा पळया हांवूच तें पाटी फारीक करता म्हणटा सर्वेस्पर देवे हर एकल्याक फारीक करता पाटी फारीकपण दिता म्हणटा सर्वेस्पर देव प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मुखार सुनाय का हाचे की वर्तें पवित्र पुस्तकच म्हणटा पवित्र पुस्तकच म्हणटा तुजो दुस्मान भुकेता जाल्यार ताका जेवंक दी तो तान येता जाल्यार ताका पियोंक दी अशें करून तूं ताच्या माथ्यार उज्याची जळती केंडां दळतलोय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया म्हज्या भावान आनी भयणीनो पवित्र पुस्तक सांगता तुजो दुस्मान भूक येता जाल्यार ताका खावंक दी तुजो दुस्मान थान येता जाल्यार ताका पियोंक दी अशें करच्या मरिफात ताच्या माथ्यार उज्याची केंडां तूं दळटलोय प्रेज द लॉर्ड
हालेलुया. हेच उतार सांगता आमकां गादीचें पुस्तक 25वा अवस्वर 21वे आणि 22वे बोळ. गादीचें पुस्तक 25वा अवस्वर 21वे आणि 22वे बोळ. बुक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 25 वर्स 21 and 22. कोणे तुका अन्याय केला, कोणे तुका मोस केला, कोणे तुका घात केला, कोणे तुका नस केला, कोणे तुजें नांव पाड केला, कोणे तुका निंदा केल्या, कोणे तुज्यो कोडी कुलपां काडल्यात, हाका कितें करी जाय म्हूण सांगता गादीचें पुस्तक 25वा अवस्वर 21वे आणि 22वे बोळ. तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार, तुजो दुस्मान तुका वायट केल्लो, तुका अन्याय केल्लो, तुका घात केल्लो, तुका मोस केल्लो, तुजें नांव पाड केल्लो, तुका निंदा केल्लो, तुका तुज्यो कोडी कुलपां काडिल्लो मनीस, तो तुजो दुस्मान बुकेता जाल्यार ताका खावंक दी. ताका खावंक दी. तान येता जाल्यार पियोंक दी. तान येला जाल्यार ताका पियोंक दी. अशें तूं ताच्या माथ्यार जळते इंगळे घालतलोय आनी सर्वेस्पोर तुका इनाम दितलो. Praise the Lord. Hallelujah. ನಿನ್ನ ಹಗೆಯವನು ಹಸಿದಿದ್ದರೆ ಉಣಲು ಕೊಡು, ಬಾಯಾರಿದ್ದರೆ ಕುಡಿಯಲು ಕೊಡು. ಹೀಗೆ ಮಾಡುವುದರಿಂದ ಅವನ ತಲೆಯ ಮೇಲೆ ನೀನು ಉರಿಗೆಂಡಗಳನ್ನು ಸುರಿಯುವೆ, ಸರ್ವೇಶ್ವರನಿಂದಲೂ ಪ್ರತಿಫಲವನ್ನು ಪಡೆಯುವೆ. Praise the Lord. Hallelujah. आता पळया, आता आम्ही समजून घेऊया म्हज्या भावनेने भयणीनो, आमच्या दुस्मनाच्या माथ्यार उज्याची गेणा घाली जाय म्हणटा देवाचे उतार, ते कशें म्हणून आमी समजूया. एक वर्ती शिकवण आज हांव तुमकां दिता. जेजूची शिकवणी जावन आसा. ह्या संवसारांत खंयच्याच मनशान ही शिकवण दिवना. हो संवसार वायटाक वायट फारी करूंक शिकयता. हो संवसार अन्याय केल्ल्याक फाटी अन्याय करूंक शिकयता. हो संवसार आमची निंदा केल्ल्याक फाटी निंदा करूंक शिकयता. आमचें नांव पाड केल्ल्याक फाटी ताचें नांव पाड करूंक हो संवसार शिकयता. ह्या संवसाराचो अधिपती कोण? देवसार. तोच हें शिकयता. वायटाक वायट दी, अन्यायाक अन्याय पाटी दी, नश्टाक तूं ताका नश्ट कर. आज एक वर्ती शिकवण जेजून म्हाका दिल्ली शिकवण, आज ती हांव तुमकां बरगड करता. तो फाटल्या वर्साकलो आसा, 2 वर्सां जावन आमच्या लागीं उलयना, सळावळ ना, आमगेर कार्य जाल्यार ताका आपोण येना. तांच्या कार्यांक आमकांय आपोण दिना. मुखार मेळटा मिसा घेताना, बाजराक येताना, इस्कॉलाक येताना, कामाक येताना मुखार मेळटा. न्ही तो तुजेर उलयना, तूं वचून ताचे लागीं उलय. तो तुका सलाम मारिना, तूं ताका सलाम मार. तो तुका तुज्या कार्यांक, ताच्या कार्यांक तुका आपयना, तूं तुमच्या घरच्या कार्यांक ताका आपय. कितें आयलोय हांगा तुज्या बागल्यार? कोणें आपयलें तुका? म्हणात. पाटींगारा येवन तूं सुशेगाद न्हिदतलोय, तूं सुशेगाद न्हिदतली, पूण ताका न्हीद पडना. तिन्स गेंडा ताच्या तकलेर पडची. गेंडा म्हळ्यार तिन्स म्हज्या भावांनी भयणीनो. ताका न्हीद ना, ताचे अंतस्करण ताका सोडिना. कित्याक? केन्ना तुमी बरें मान दाखयतात, केन्ना हांव बरें मान दाखयतां म्हज्या दुस्माना लागीं, तुमच्या दुस्माना लागीं, तवळ ताचे थंय देवाची सकत देंवन येता. देवाची सकत देंवन येता आनी ताका परिवर्तन करता, ताका रुपांतर करता, ताका बदलिता. देखूनच न्ही की जेजून सांगलें, दुस्मानाचो मोग कर. मातावाचो वांजेल 5वा अवस्वर 38 आणि 9 वळ. गॉस्पेल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 38 and 39. दोळ्याक दोळो. एका काळार असली एक रिवाज असली, हमू रब्बी म्हणल्यार रायान करून गेल्ली रिवाज. दोळ्याक दोळो,
आनी दांतांक दांत आणि दांतांक दांत अशें सांगलें तुमी आयकलां. अशें सांगलें तुमी आयकलां. पूण हांव तुमकां सांगतां, जेजू म्हणटा हांव तुमकां सांगता, तुका वायट करतल्याक आड रावं तुका नाका. वायट करतल्याक आड रावं नाका. कोणी तुज्या उजव्या पोल्याक थापाड कोणी मारीत तुज्या जाल्यार उजव्या पोलाक तापाड मारीत जाल्यार गुवोवन तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. गुवोवन तुजो दावो पोलोय ताका दाखय. लुकाचो वांजेल 6:27 आणि 28 वोळ. गॉस्पेल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 6:27 and 28. ऐका तीच जेजूचें उतरां. गॉस्पेल ऑफ लूक चॅप्टर 6:27 and 28. जेजून आमकां दिल्ली शिकोवण दुसऱ्या खंयच्याच मनशान आमकां दिवंक ना. असली शिकोवण, बोगसाण्याची शिकोवण, मोगाची शिकोवण, सोडदोडीची, राजी संदनाची शिकोवण. ऐका लुकाचो वांजेल 6:27 आणि 28 वोळ. पूण म्हाका कान दितेल्या जेजू तुमकां म्हणटा हांव सांगतां, म्हाका कान दितल्या न्हू तुमी ऐका. तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, दुस्मानाचो मोग करा. तुमकां द्वेशितल्यांक बरें मागा, तुमकां द्वेशितल्यांक बरें मागा. तुमकां शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया, तुमकां कोण शिरापता तांकां आशिर्वाद दिया. तुमची निंदा करतल्यां पासत मागा, तुमची निंदा करतल्यां पासत मागा. दुस्मानाचो मोग करा, द्वेशितल्यांक बरें करा, शिरापतल्यांक आशिर्वाद दिया, निंदा करतल्यां पासत तुमी मागा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आमचो कोण मोग करता तांचो मात्र आमी मोग करता जाल्यार आमी देवाची भुरगीं न्हय. कोण आमचो मोग करता तांचो मात्र आमी मोग करता जाल्यार आमी देवाची भुरगीं न्हय. सालुकाचो वांजेल 6:32 वोळ. गॉस्पेल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 6:32 to 34. कोण आमचो मोग करता, कोण आमकां बरें करता, कोण आमकां सलाम करता, कोण आमकां तांच्या कार्यांक आपयता, कोण आमकां बऱ्या कार्यांक कितें आमकां हाण दिता, इनामान दिता, तांचो मात्र आमी मोग करता. तांकां मात्र आमी कितें व्हरून दिता, तांकां मात्र आमकां आमच्या कार्याक आपयता. अशें आमी करता जाल्यार आमी देवाची भुरगीं न्हय. ऐका जेजूचीं उतरां. सालुकाचो वांजेल 6:32 वोळ. तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार, तुमचो मोग करतल्यांचो मात्र तुमी मोग करचो जाल्यार तांतू तुमकां कितें पोवन मेळत. तुमकां कितें पोवन मेळत तांतू. पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्हय. पातकी आपणाचो मोग करतल्यांचो मोग करतात न्हय. तुमकां बरें करतल्यांक मात्र तुमी बरें करचें जाल्यार, तुमकां बरें करतल्यांक मात तुमी बरें करचें. तांतू तुमकां तुमकां आदार दितल्यांक मात तुमी गरजांक आदार दिवचो. तुमकां कोण सलाम करता, तुमच्या लागीं कोण बरें उलयता तांच्या लागीं मात तुमी सलाम करचें, तांच्या लागीं तांकां मात तुमी आदार दिवचो जाल्यार तांतू तुमकां कितें पोवन मेळत. तुमकां कितें पोवन मेळत म्हणटा जेजू. पातकी तशें करतात न्हय. पातकी ह्या संवसाराचे मनीस, ह्या संवसाराच्या गुलामपणांत आसले ते मनीस अशेंच करतात न्हय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, जर तर आमी देवाची भुरगीं जायचे जाल्यार, सर्वेस्पराची भुरगीं आमी जायचे जाल्यार, देवान वेंचून काडलेली पर्ज आमी जावन बदला जाय जाल्यार कितें करीचे आनी कशें आसा जाय म्हण जेजू सांगता. मातेवाचो वांजेल 5:34 आणि 5 वोळ. गॉस्पेल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 5:44 and 45. गॉस्पेल ऑफ सेंट मॅथ्यू चॅप्टर 5:44 and 45. पूण हांव तुमकां सांगता, पूण जेजू आमकां सांगता, तुमच्या दुस्मानाचो मोग करा, दुस्मानाचो मोग करा, आनी तुमकां दग दितल्यां पासत मागा. तुमकां दग दितल्यां पासत मागा. तुमकां अन्याय करतल्यां पासत मागा. तुमची निंदा करतल्यां पासत मागा. तुमचें नांव पाड केल्ल्यां पासत मागा. तुमकां कितेंय वायट केलां, कितेंय घात केला, अन्याय केला, दुखयलां तांच्या पासत मागा. मुखारसून ऐका. अशें तुमी तुमच्या सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्यार. अशें तुमी म्हज्या भावनेनी म्हणून अशें केल्ल्या वेळार मात्र हांव आनी तुमी सर्गींच्या बापाची भुरगीं जातल्या. कित्याक तो आपलो सूर्य, पळया सर्वेस्पर देव आपलो सूर्य जशें बऱ्यांचेर तशें खोट्यांचेर उदेसो करता. प्रेज द लॉर्ड. मुखार ऐका. आनी जशें भाग्यवंतांचेर तशें पातक्यांचेर पावस वत्ता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ಗಾಳಿಯನ್ನು, ನೀರನ್ನು, ಮಳೆಯನ್ನು ಒಳ್ಳೆಯವರಿಗೂ ಕೆಟ್ಟವರಿಗೂ, ಭಾಗ್ಯವಂತರಿಗೂ ಪಾಪಿಗಳಿಗೂ ಸಮಾನವಾಗಿ ಕೊಡುವ ದೇವರು. ಪ್ರೇಸ್ द लॉर्ड. हालेलुया. आणि आमी ताची भुरगीं जाल्यार आमी
आमकां बरें करतल्यांचो आनी आमकां वायट करतल्यांचो, आमची निंदा करतल्यांचो, आमकां होगोळटल्यांचो, आमकां नश्ट करतल्यांचो, आमकां फायदो करतल्यांचो, दोगांयचो आमी मोग करूंक आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या भावांनी आनी भयणीनो, कितें जाता राग दवरल्यार, हगें दवरल्यार कितें जाता? ऐका, कितें जाता राग दवरल्यार, हगें दवरल्यार? हर एक आयताराचें आमी मिसाक वेता, वय की न्ही गी? हर एक आयताराचें मिसाक येता आनी थोडीं जण दिसपडटा मिसाक येतात. हर एक दीस सकाळींच्या 6:30 वरांच्या मिसाक आनी थोडे कडेन 7:30 वरांचे मीस दिसपडट्या मिसाक येतात. पवित्र उंड्या रुपार जेजूक सेवंक न्ही. पवित्र एवकरिस्तीच्या बलिदाना मार्फत मेळची ती जेजूची कृपा, देवाचो संतोष, समाधानी सक्कळ जोडूंक आनी तो दीस देवाच्या आशिर्वादान आरंभ करचे खातीर दिसपडटे मिसाक येतात. दिसपडटे मिसाक वचना जाल्यार खंडीत जावन आयताराच्या फुडें आमी मिसाक वेता. ते खंडीत कितें जाता? राग, द्वेष, हगें, क्रोध, जिद्द ह्यो सकळ नश्ट वस्तू दवरून मिसांत वांटेले घेतल्यार कितें जाता? पयल्या मिसांना जावया म्हज्या भावांनी आनी भयणीनो. मीस म्हळ्यार कितें? आनी मिसांत वांटो घेजय जाल्यार हांवें आनी तुमी कशें आसूंक जाय? म्हजें आनी तुमचें काळीज कशें आसूंक जाय? म्हजो आनी तुमचो आत्मो कसो आसूंक जाय? हें आमी पयलें जाणा जावया. सांत पावलान कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 11 अवस्वर 23 तावन 26 बोळ. St. Paul's first letter to Corinthians, chapter 11, verse 23 to 26. St. Paul's first letter to Corinthians, chapter 11, verse 23 to 26. मीस म्हळ्यार कितें म्हणलें बोवा पुरब्यान आमकां जाणा जाता. सांत पावलाच्या उतरां मार्फत ऐका. जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां, सांत पावल म्हणटा जें कितें सोम्या लागचें हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सोम्या जेजून तो पराधीन जालो ते राती, तो पराधीन जालो त्या राती, उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो आनी म्हळें ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवची. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. मुखार ऐका. हे म्हज्या उगडासाक करा. मुखार ऐका. तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली आनी म्हळें ही काल्स म्हज्या रक्तान तीर केल्लो नवो सल्लो. जितले पावटी तुमी ती पियेतात तितले पावटी ते म्हज्या उगडासाक करात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हेच जावन आसा म्हज्या भावान आनी भयणीनो मिसाचें बलिदान. कालवार दोंगरार जेजून अर्पिल्लें तें मिसाचें बलिदान, ताच्या कुडी रक्ताचें बलिदान, तेंच आमी समरमचें जावन आसा मिसा वेळार. ಪವಿತ್ರ ಬಲಿಪೂಜೆ ಕಲ್ವಾರಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಯೇಸು ಅರ್ಪಿಸಿದ ಬಲಿ ಅರ್ಪಣೆಯ ಸ್ಮರಣೆ. कालवार दोंगरार ताणें भेटयल्ल्या त्या बलिदानाचो उगडास आमी थंयसर काडटाव. ताणें कितें केलें? आपणाची कूड आनी रगत निमान थेंबो पर्यंत रगत आमचे पासत पातकी मनशा कुळा पासत ताणें भरायलें. सैमान तो देव तरी त्या समाज संपणाक लबदून रावनासतना मनशाचे रूप घेवन, गुलामाचे रूप घेवन मरणापर्यंत, कुर्साच्या मरणापर्यंत म्हज्या आनी तुमच्या सशें समेस्त मनशाच्या पातक्या पासत बाचावे पासत ताणें भेटयल्लें तें बलिदान. तेंच बलिदान मिसा वेळार आमी आमच्या देव मंदिरांत समरमता. असो उडास आमी काडटा. आणि त्या बलिदानात म्हज्या भावान आनी भयणीनो, जर तर हांव जावं दी तुमी जावं दी फावो नासतना राग दवरन, द्वेष दवरन, हगे दवरन
शिकयता बुद्ध दाखयता शती पळयता एक हात म्हाका एक दीस येतलो अवकाश सोदून आसा तुका पळोवंक तुका वाटता वकात अशें चिंतून देव मंदिरांत वचून बसले हांव मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आसा असले अपवित्र काळी जतमोग घेवन ना फावो जाल्ली कूड घेवन ना फावो जाल्ले मान घेवन ना फावो जाल्ले कोशर्त घेवन जर तर पवित्र अवकाशाच्या बलिदानांत वांटो घेवन आसा कितें जाता म्हूण ऐका सांजो सोवांजेल 13 अवस्वर 26 आनी 27 वळू कुंभारा वेळार आमी कितें करता लायनीर येता याजक क्रिस्ताची कूड म्हणून आमकां पवित्र उंडो दिता वयमू आनी आमी कितें म्हणटा आमेन न्ही गे आनी तोंडान काण घेता बुळक कण सेवता न्ही गे जालें मीस तें जाल्यार उपरांत आमकां उडास मासाचो मीस जालें आनी मासाचो उडास न्ही गे पूण थंयसर कितें जालें म्हूण ऐका ना फावो जावन राग दवरून हगे दवरून द्वेश दवरून शिकयता बूद पळयता एक हात दाखयता म्हजी छाती एक दीस येतलो म्हाका असलें चिन्नां दवरून क्रोधाची हग्याची द्वेशाची चिन्नां दवरून येवन कुंभार काण गेलो आनी तो गिल्लो कितें जाता म्हूण ऐका सांजो सोवांजेल 13 अवस्वर 26 आनी 27 वळो Gospel of St. John chapter 13 verse 26 and 27 जाका हांव उंड्याचो कुडको बुडोवन दिता तोच तो म्हणून जेजून एक उंड्याचो कुडको बुडयलो जेजून कालसेंत उंड्याचो कुडको बुडयलो आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो आनी सिमांव इस्कारियोताच्या पुता जुदासाक दिलो तो उंड्याचो कुडको ताणें केल्या उपरांत आमी कशें सेवता तशेंच ताणें घेतलो आनी सेवलो बुळक करून सेवलो तो सेवल्या उपरांत ताचे भितर सैतान रिगलो ताचे भितर सैतान रिगतच तो खंय भायसन गेलो सैतानाची कामां करूंक भायसन गेलो आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा भावने बेणीनो तवळ रात जाल्ली तवळ रात जाल्ली म्हळ्यार सूर्य अस्तमलो आनी रात जाल्ली म्हणून अर्थ न्हय भावने बेणीनो जुदासाच्या जिणेंत रात आयली जुदासाच्या जिणेंत काळोख आयलो जुदासा आसलो उजवाड नपयस जालो सैतानाची पदवी ताचेर आयली ताच्या स्वाधीन सैतानाच्या स्वाधीन तो जालो तो उंड्याचो कुडको ताणें सेवतस सैतान ताचे थंय प्रवेश जालो हेच घडटा म्हाका आनी तुमकां जर तर राग द्वेश हगे शिकयता दाखयता शाती म्हाका येता वेळ त्या दिसा पळयता तुका म्हूण चिंतून मोतीन दवरून काळजांत दवरून क्रोध जिद्द कुंभार सेवंक येता लायनीर रावन हात पांय भिजोवन तरणाटे फाटल्यान आसतात घंटेच्या तोरी कडेन बला नमायला पळया अशें म्हणून येतात ना फावो जावन कोण पवित्र अवकाश सेवता सगळ्या मनशा कुळा खातीर आपणाची खूड आनी रगत अर्पिल्लो जेजू क्रिस्त उंड्या रुपार आमच्या काळजांत येवंक अतिरेक्त आसतना जर तर हांव आनी तुमी ना फावो जावन फावो नासतना नितळ कूड नितळ अंतस्करण नितळ मन नितळ काळीज नासतना राग द्वेश हगेन दवरून तो उंड्याचो कुडको आमी सेवता सैतान थंयसर आमचे थंय प्रवेश जाता बरो अवकाश सोदून रावता तो आमचे थंय प्रवेश जावंक बरो अवकाश सोदून रावता आतां आयलो
फावो नासतना आयला, राग दवरला, हागें दवरला, द्वेश दवरला, मोसोर दवरला, शिकयता बूत दाखयता छाती, येतलो म्हाका एक वेळ म्हूण सांगून आयला आतां कुंभार काणयोक. फावो नासतना आयला, आतां बरो अवकाश म्हाका हाचे भितर प्रवेश जावंक म्हूण रेडी रावता. उंड्याचो कुडको गिळटा आसतना दाव्या कुशीत हांव तो भितर रिगता. देखून सांग पावल सांगता कितें जाता म्हणून फावो नासतना. जर तर पवित्र उंडो जेजूची कूड कोण सेवता कितें जाता फावो नासतना सेवल्यार म्हणून सांगता सांग पावल. सांग पावलान कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 11 अवस्वर 27 ते 29 बोल. St. Paul's first letter to Corinthians, chapter 11, verse 27 to 29. St. Paul's first letter to Corinthians, chapter 11, verse 27 to 29. देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याचे कालसींतले पियेता तो सोम्याचे कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. परत एक गुन्यांव कुडसिलो हांवें आनी तुमी खोटेपणान जियोन राग दवरन, द्वेश दवरन, हागें दवरन, शिकेता बूत म्हणले चिन्नान दवरन, म्हाका येतलो वेल म्हणून मतीन दवरन, उंड्याचो कुडको सेवल्यार क्रिस्ताच्या कुडी आनी रक्ता विरोध हांव आनी तुमी गुन्यांवकार जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. एक गुन्यांव सडीत आदारलो कोणा विरोध? क्रिस्ताच्या कुडी आनी रक्ता विरोध. पाप गतनातली कूड, पाप गतनातले रगत मनशा कुळा खातीर वरायलें तें त्या कुडी आनी रक्ता विरोध जाता हांव आनी तुमी गुन्यांवकार. मुखार ऐका कितें जाता फावो नासतना उंडो सेवल्यार सोम्याच्या कालसींत पियेल्यार म्हणून ऐका मुखल्या वळींत. ह्या पसत हर एकलो पहिले आपली जडती करूं दी आनी उपरांत हो उंडो खाऊं दी. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. परत वाच पयनी 27 बोलता परत वाच. देखून जो कोण फावो नासतना हो उंडो खाता वा सोम्याचे कालसींतले पियेता तो सोम्याच्या कुडी आनी रक्ता विरोध गुन्यांवकार जाता. ह्या पासत हर एकलो पहिले आपली जडती करूं आनी उपरांत हो उंडो खाऊं आनी हे कालसींतले पियेव. कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजन आसतना ती कूड तो उंडो तो पवित्र प्रसाद कितें म्हूण समजन आसतना खाता आनी पियेता आनी कालसींतले पियेता तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जो कोण ती कूड आनी रगत तो उंडो आनी वायन कितें म्हूण समजन आसतना नितळ काळजान येनासतना निर्मळ मनान येनासतना बऱ्या चिंतनान येनासतना राग हगे द्वेष क्रोध दवरन जिद्द दवरन फारीकपणाची चिन्हां दवरन हेरांचेर मनस्ताप दवरन येवन तो उंडो सेवता आनी त्या कालसींतले पियेता. तो आपणाचीच क्यास्त मागून घेता. चिंतून पळया म्हज्या भावनांनी म्हणिनो हांवें आनी तुमी कितले फावटी जेजूचो उंडो जेजूचे मांस आनी रगत म्हूण चिंतून आमचीच क्यास्त केल्या आनी सेवल्या. कितले फावटी. आठ वर्सांचेर कुंभार मेळ्ळा आमकां हर एकल्यांक. त्या दिसांतून आयच्या ह्या दिसा पर्यंत कितले फावटी फावो नासतना उंडो सेवला कालसींतले पियेले. आमी म्हणटा हांव सद्दां मिसा घेता, हांव एकच एक मिसा सोडिना. मरणाची मिसा
हप्त्याची मिसां, म्हयन्याची मिसां, वर्साची मिसां ही सोडिना म्हणून हांव गेशें उलयना हांव वडपण. पूण केल्लें कितें वचून, गिळिल्लें कितें, सेविल्लें कितें, आमची क्यास्त. आमी धांवतावन येंगी रेतीर मंदिराक, त्या पुणशेतांक म्हजी पिडा गोंड जायना फादर, आंगवण घाली. त्या रेतीर मंदिराक दान दिलें, त्या पुणशेताक दान दिलें. म्हणून हांव आमची पिडा गोंड जायना, आमचे समस्या परिहार जायनात, आमचे कश्ट पयस वचनात, आमची दुबळीकाय निवारून वचना. केदाला पळयल्यार आमकां पिडा. म्हणून हांव कितें कारण म्हूण आयका, थंयच सांव पावल सांगता, मुखारसून आयका. देखूनच तुमचे मदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सांव पावलान कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 11:28 वोल्टान वास. ह्या पासत हर एकलो पयली आपली जडती करो, हर एकलो पयले आपली जडती करून दी, आनी उपरांत हो उंडो खाव, तो उंडो खावन दी, आनी हे कालसिंतले पिये, आनी त्या कालसिंतले पियोवन दी. कित्याक जो कोण ही कूड कितें म्हूण समजनासतना जो कोण ती कूड तो उंडो कितें म्हूण समजनासतना खाता, ना फावो जाल्ल्या स्थितीर खाता आनी पियेता, तो आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता, आपलीच ख्यास्त खाता आनी पियेता. देखूनच तुमचे मोदें जायते जण अस्कत आनी पिडेस्त जाल्यात, आनी हेर सबार मरण पावल्यात. आतां कळ्ळें की आमची पिडा कित्याक गूण जायना. आमी कितें अस्कत जिवान बोळना, कित्याक मागण्या वेळार उबें रावंक जायना, मिसा वेळार उबें रावंक जायना, सुती करतानाय उबें रावंक जायना, आराधना वेळार तिंबी घालूंक जायना. आमी अस्कत कित्याक सांव पावल सांगता, फावो नासतना जेजूची कूड सेवल्यार मनीस अस्कत जाता. हालेलुया, हालेलुया. सो कोण फावो नासतना आपल्या काळजांत राग द्वेष हगे मोसोर जिद्द क्रोध मनस्ताप दवरून पवित्र उंडो सेवता, सोम्याच्या कालसिंतले पियेता, तो आपणाची क्यास्त मागून घेता आनी तो जाता अस्कत, तो जाता पिडेस्त. आनी सांव पावल म्हणटा, हे वरवीं अशें केल्ल्या वरवीं, सोम्याची कूड ना फावो जाल्ल्या काळजांत सेविल्ल्या वरवीं आज जायते जण मरण पावल्यात. पिडा गूण जावना, सदां मिसा गेल्यारय पिडा गूण जावना, आंगवण्यो गेल्यारय पिडा गूण जावना, रेतिऱ्यो केल्यारय पिडा गूण जावना, कितले मागणे केल्यारय पिडा गूण जावना. कारण कितें, मागणे केल्यार पिडा गूण जावं, रेतिरे गेल्यार पिडा गूण जावं, आंगवण्यो गेल्यार पिडा गूण जावं. पूण ताचें सांगत आस, वयर वयर क्यास्त केल्या, वयर वयर क्यास्त पियेल्या, कशी गूण जावची. You are sick, you are weak, and many of you are already dead. जेजूची कूड फावो नासतना सेवल्या वरवीं थोडीं जाणां मरण पावून पोंदान देंवल्यांत आनी थोडीं जिवन आसतना मरण गेल्यांत. तोंडार संतोष ना, काळजांत संतोष ना, समाधान ना, देवाची कृपा ना, देवाचो उजवाड ना, देवाची सलावड ना, देवाचो मोग ना. चालत्या भाशेन आमी म्हणटा, तो एक मनीस पळय सायब, ताका मनशांचेर रूच ना. थोड्या मनशांच्या घरा गेल्यार बागेल उक्तो समेत करिना, जाणेल्यांत उलयतात. तांकां मनशांची सलावड नाका, तांच्या घरा कोणी येवंक नाका, कोणा लागीं उलोवंक तांकां खुशी ना. कित्याक जीवन आसतनाच ती मरण गेल्यात.
जिवंत आसतनाच मनीस मरून वेता सबार कारणांत, पूण हें एक म्हत्वाचें कारण, क्रिस्ताची कूड फावून आसतना सेवल्यार मनीस जिवंत आसतनाच मरता. देखूनच जेजू म्हणालो, जर तर तूं वेदी मुखार वेत आसतना, तुजी काणीक व्हरून वेदी मुखार वेत आसतना, जर तर तुज्या भावाक तुजेर कांय आसा, मनस्ताप आसा, राग आसा, द्वेष आसा, तो तुजे लागीं उलयना, तो तुजे लागीं सलावळ दवरिना, तो तुज्या घरा येना, ताच्या कार्यांक तुका आपयना, अशें म्हणून तुका उडास येत जाल्यार तूं पयलें वच आनी ताच्या लागीं राजी जा, उपरांत ये आनी तुजें अर्पण भेटय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मातेवाचो एवांजेल 5वा अवस्वर 23वे आनी 24वे ओळ. Gospel of Saint Matthew, chapter 5, verse 23 and 24. Gospel of Saint Matthew, chapter 5, verse 23 and 24. देखून तूं वेदी मुखार तुजी काणीक भेटोवंक वेत आसतना, जर तुज्या भावाक तुजे विरोध पळय म्हज्या भावान आनी भयणीनो, सारकें आमी समजून घेयचें. तूं का तुज्या भावा विरोध न्ही, तुज्या भावाक तुजे विरोध. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तूं का तुज्या भावा विरोध काय मनस्ताप आसा, तवळी तुवें वचून राजी जायचें. आनी जर तर तूं का तुज्या भावा विरोध कांय ना, तूं ताच्या लागीं बऱ्यान आसाय, तूं ताका केदाळे सलाम करताय, तूं ताच्या लागीं उलयताय, पूण तसूं तुज्या लागीं उलयना, तसूं तुका सलाम मारिना, असल्या स्थितीर तूं आसाय जाल्यार तुवें वचा जाय आनी ताच्या लागीं राजी जायचें. ऐका, जर तुज्या भावाक तुजे विरोध कांय आसा म्हण तुका उगडास येत तर ती तुजी काणीक थंयच वेदी मुखार सोड. पयलें वच आनी तुज्या भावा कडेन राजी जा, तुज्या भावा लागीं राजी जा. उपरांत पाटी येवन तुजी काणीक भेटय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जर तर म्हज्या भावान आनी भयणीनो, म्हजो भाव म्हजे रागार आसा, तो म्हजे लागीं उलयना, तो म्हजे लागीं संबंद दवरिना, तो म्हजे लागीं सलावळ दवरिना, तो म्हाका सलाम करिना, अशें म्हूण सांगून हांवें ताच्या लागीं राजी जानासतना रावण जाल्यार जेजू म्हणटा, तुजें अर्पण, तुजें बलिदान स्विकार जायना. तुवें वचो जाय आनी ताच्या लागीं रिलीज काणी येवन ये जाय. रिलीज. ताणें तुका धरला, खंय येताय बलिदान भेटोवन, खंय येताय काणीक दिवंक. ओटले काणी करून बायसरलाय की इगर्जेक, रेतीर मंदिराक. ओटल्यान दान काणून बायसरलाय की रेतीर मंदिराक, या पुणशताक, या त्या फिरगजेक, या इगर्जेक बायसरलाय की. खंय येताय? धरला ताणें तुका. ताच्या लागीं वचून रिलीज काणी घेवन येवंक आसा. रिलीज. जेजून सांगले मातेवाचो एवांजेल 18वा अवस्वर 18वी ओळ. जें कितें संवसारी तुमी बांदून धरतल्यात, सर्गींत तुमी तें बांदून आसतलें. तें कितें संवसारी तुमी सोडयतल्यात, सर्गीं तें सोडयलेलें आसतलें. ऐका, मातेवाचो एवांजेल 18वा अवस्वर 18वी ओळ. देखून सतत हांव तुमकां सांगता, जें कितें संवसारी तुमी बांदतात, जें कितें संवसारी तुमचो संबंध तुमी बांदून दवरतात, तुमच्या आनी तुमच्या पेल्या मदें पागार दवरतात, दोरो दवरतात, वणत दवरतात, तें सर्गीं बांदून आसतलें. सर्गींत हांव तुमकां येवची कृपाय बंद जावन आसतली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. आनी जें केन्ना तुमी तुमच्या पेल्या मदें दंपून दवरलो संबंध, तो उबारलो पागोर, तो दवरो तुमी कसलोन घालतात आनी ताच्या लागीं संबंध जोडतात, तवळ सर्गींत हांव मेळची कृपा तुमकां परत लाभतली. ऐका. आनी जें कितें संवसारी तुमी सोडयतात, जें कितें संवसारी तो बांदून दवरलो संबंध तुमी सोडयतात, तें सर्गीं सोडोन आसतलें. तवळ सर्गींची कृपाय तुमकां मेळोवंक आराम जातली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखूनच जेजू सांगता, वेदी मुखार काणीक भेटोवंक येता आसतना ती काणीक देवाक स्विकार जाय जाल्यार पयलें वच, बांदून दवरलो संबंध मेकळो कर. तुज्या भावा लागीं तुवें संबंध बांदून दवरलाय, तुज्या भयणी लागीं तुवें संबंध बंद करून दवरलाय, तो पयलें सुडय, तो मेकळो कर, ताच्या लागीं रिलीज काण घे, उपरांत हे काणीक भेटय, देवाक ती मानवतली, ती स्विकार जातली. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तो उलयना, देखून हांवें उलयना.
तो म्हाका पळयना, आयकून हांवें ताका पळयना. केन्ना असलें चिंताप आमचे थंय येता, थंय जावन मुखले हंत जावन राग आमचे मदें उपजाता. एका मनशाचेर रागार रावचें आनी कुणी करची एकच म्हणटा जेसू. आमी चिंता आमी कोणी कुणीगार न्ही, आमी कोणाची खून करू ना, आमी कोणाकी जिवेशी मारूं ना म्हणून आमी चिंता. पूण केन्ना आमच्या भावाचेर आमी रागार रावता, केन्ना आमचो संबंध आमी मोडून रावता. मुजे आनी ताचे मदें केन्ना म्हजो संबंध हांव दांपून दवरता. मुजे आनी ताच्या संबंधा मदें केन्ना हांव एक दोरो, पागोर या वणत या वय रचून दवरता. खून खून म्हणटा जेसू. आतां आमी चिंतून पळय, आमचे मदें आमी कितलीं जाणां आसा कुणीगार, कितलीं जाणां आसा आमी हांगा कुणीगार. समातवासवांचे 5वा वर्सवर 21वी आनी 22वी बोल. सेंट मॅथ्यू Gospel, chapter 5, verse 21 and 22. Gospel of St. Matthew, chapter 5, verse 21 and 22. आमच्या पूर्वजांक सांगलें तुम्ही ऐकला. पूर्वजांक सांगलें तुम्ही ऐकला. जिवेशी मारी नाका. जिवेशी मारी नाका. जो कोण जिवेशी मारता, जो कोण जिवेशी मारता, ताका नीती सभेचे जडतेक उबो करी जाय. ताका नीती सभेच्या जडतेक उबो करी जाय. पूण हांव तुमकां सांगता, जेजू आमकां सांगता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता, जो कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता, ताका नीती सभे मुखार हाडी जाय. ताका नीती सभे उजीर हाडी जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. कुडीचो जीव काडटल्या मनशाक नीती सभे उजीर हाडी जाय. आपल्या भावाचेर रागार रावतल्या मनशाक नीती सभे उजीर हाडी जाय. कारण कितें? रागार रावचें आनी जिवेशी मारचें एकच पाताक. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया. जर तर हांवें म्हज्या भावाचो संबंध, म्हज्या आनी म्हज्या भावा मदलो संबंध मोडून दवरला, मदें पागोर दवरला, वणत दवरल्या, वय उपजायल्या, हांव जालां ताचो खुनीगार. कित्याक म्हज्या वांट्याक तो मनीस मेला, ताका हांव पळयना, ताच्या घरा वचना, ताच्या लागीं उलयना. म्हज्या वांट्याक तो मनीस मेला. कोणें खून केल्या? हांवेंच खून केल्या. ताच्या लागीं रागार रावच्या मरिफात हांवेंच ताची खून केल्या. देखूनच जेजू म्हणालो, जिवेशी मारलेल्या मनशाक कशें नीती सभे उजीर हाडटात गी, तशेंच कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता ताकाय नीती सभे उजीर हाडूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. सांजू हांव आपल्या पयल्या पत्रांत सांगता म्हज्या भावांनी आनी भयणीनो, सांजू हांवचें पयलें पत्र 3रा वर्सवर 15वी बोळ ऐका. कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता तो खुनीगार, मर्डरर, खोलेगार. आपल्या भावाचेर कोण रागार रावता, कोण आपल्या भावा लागीं उलयना, कोण आपल्या भावा लागीं संबंध मोडून दवरता, कोण आपल्या शेजाऱ्या मदें, आपल्याच इश्टा मदें, आपल्याच भावा बहिणी मदें, आपल्याच आवय बापाय मदें, सैऱ्या दैऱ्या मदें, कुटुंबा संबंध्या मदें, या खंयच्याय व्यक्ती मदें संबंध मोडून दवरला तो खुनीगार. ऐका सांजोवांचें पयलें पत्र 3रा वर्सवर 15वी बोळ. सांजोवांचें पयलें पत्र 3रा वर्सवर 15वी बोळ. 1 John chapter 3 verse 15. आपल्या भावाचो द्वेष करता तो, आपल्या भावाचो द्वेष करता, राग दवरता, क्रोध दवरता, हगे दवरता तो हर एकलो खुनीगारच सई. खुनीगारच सई. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मुखारसून ऐका. खंयच्याय खुनीगारांतय, खंयच्याय खुनीगारांतय सासनीक जिवीत ना म्हणून, सासनीक जिवीत ना म्हणून तुम्ही जाणात. तुम्ही जाणात. जाणा जायना जाल्यार आज जाणा जाया. म्हज्या भावाचेर हांव रागार रावला, म्हाका सासनीक जिवीत ना. हांव एक शिकोणदार जावंक पुरो, देवाच्या आत्म्याचें देणें म्हाका आसा जावंक पुरो, सुवार्थ परगट करता जावंक पुरो, सतानितीन जियेता जावंक पुरो. जर तर म्हज्या भावा लागीं हांव रागार आसा, म्हाका सासनीक जिवीत ना, कोणायकी ना. कित्याक हांव जाता एक खुनीगार. कोण आपल्या भावाचेर रागार रावता तो जाता एक खुनीगार.
देखूनच सबारपोटी म्हज्या भावान आनी भयणीनो आमी मागता आमच्या मागले मेळना. फादर आमी तितलें मागलें, आमी रेती केल्यो फादर. सबारपोटी आमी थंय पूण शेतां गेल्या, त्या पाद्र्यापा करना माथ्यार हात दवरून मागयलें, या ब्रदरा करना मागयलें, थंय हांगा सकट मागूंक सांगलें. आमची पिड्या गुण जायना, आमचे कश्ट परिहार जायनात, आमची दुबळीकाय आमचे जावन पयस वचना, आमची सलवणी आमचे जावन पयस वचना, आमचेर वयर अवघडां येतात, आनवारां आमकां आमचेर येतात, कश्ट आमचे जावन उणें जायना फादर. म्हणून हांव आमी कारण कितें म्हज्या भावान आनी भयणीनो, हालेलुया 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 म्हण हात उबारून आमी सुजी करता न्ही. देव म्हणटा तुज्या हातांक रगत आसा, ನಿನ್ನ ಕೈಗಳು ರಕ್ತ ಸಿಕ್ತವಾಗಿವೆ. देव ऐकना ती स्तुती. ऐका इजाया प्रवादाचो ग्रंथ 1 बोळो. Book of Isaiah chapter 1 verse 15. Book of Isaiah chapter 1 verse 15. तुम्ही तुमचे हात विस्तारून धरतात तेन्ना, तुम्ही तुमचे हात विस्तारून धरतात न्ही स्तुती करूंक. हालेलुया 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 अर्गान जेजू ग्लाब जेजू महिमा जेजू स्तुती जेजू म्हणून तवळ कितें जाता ऐका. हांव मुझे दोळे दामता. देव म्हणटा हांव म्हजे दोळे दामता. जायती प्रार्थना तुम्ही केल्या रे, कितली प्रार्थना तुम्ही केल्या रे, कितली नोवेनां धरल्या रे, कितल्योय विनवण्यो केल्या रे, कितले रेतिऱ्यो केल्या रे, कितलेय तुम्ही पुणशेतांची भेट केल्या रे. हांव तुमकां कान दिवचो ना. हांव तुमकां कानच दिना. तुमचे पयशे दंड वेस्ट गेले डब्यांत. तुमचे हात रक्तान भरल्यात. कितें कारण? कितें हांव तुमचे मागणी आयकना? कितें तुम्ही मागले हांव दिना? तुमचे हात रक्तान बुडल्यात म्हणटा सरस्पर देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. कसलें रगत लागला आमच्या हातांक? आमच्या पेल्याक जिवेशी मारले रगत, ताचे खून केल्ले रगत. देखून आमच्या हातांक रगत जाला आनी ते रक्ताळे हात काणून सोम्याची स्तुती आमी केल्यार देव म्हणटा तुमचे मागणी हांव आयकना. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. देवामध्ये आणि आमचे मध्ये संबंध तुटला. कित्याक म्हज्या आनी म्हज्या पेल्यामध्ये आसलो संबंध हांवें मोडून दवरला. म्हज्या आनी म्हज्या इश्टामध्ये आसलो संबंध, म्हज्या आनी म्हज्या आवय बापायमध्ये आसलो संबंध, म्हज्या आनी म्हज्या पत्नीमध्ये आसलो संबंध, म्हज्या आनी म्हज्या शेजाऱ्यामध्ये आसलो संबंध केन्ना हांव मोडून दवरता, दांपून दवरता, अडकळ दवरता, तवळ म्हज्या आनी देवा मदें आसलो संबंध बंद जावन आसता. बेसांव मेळना, मागण्याक जाप मेळना, कितलेंय मागल्यार देवाची कृपा मेळना. आमी हाती धरलें काम सगळें व्यर्थ, आमची प्रयत्न सकट निर्फळ. आमी चिंताव आमी मागण्याक वयची मनशां, आमी रेतीर करची मनशां, आमी आराधनाक वेताव, आमी मिसाक वेताव, देवाचे उतर आयकताव, आमी उजवाडान जियेता म्हण आमी चिंता. आपण उजवाडान आसा म्हण चिंतून आपल्या पेल्याचो कोण द्वेश करता तो आनीक काळो कांदस आसा म्हणटा देवाचे उतर. हांव उजवाडान आसा, हांव रेतीर घेता, हांव देवाचे उतर आयकता, हांव सतरान आत्म्यान मागोंक शिकला, पवित्र आत्म्याचें देणें म्हाका आसा अशें म्हूण सांगून जर तर हांव म्हज्या पेल्याचेर रागार रावन जाल्यार ताचे आनी म्हज्या मदलो संबंध हांव बंद करून दवरीन जाल्यार हांव आनीक काळो कांदस आसा म्हणटा देवाचें उतर. सांजवांचें पयलें पत्र 2 अवस्वर 9 बोळ आयका. 1 John chapter 2 verse 9 to 11. Book of 1 John chapter 2 verse 9 to 11. जो कोण आपूण उजवाडांत आसा म्हणून हांव उजवाडांत आसा आपल्या भावाक द्वेशिता अशें म्हणून आपल्या भावाक द्वेशिता तो आनीकी काळोखांतच आसा, आनीक काळोखाच्या बुयारांत सांचपोन आसा. पूण
आपल्या भावाचो मोग करता तो केन्ना हांव म्हज्या भावाक बोगशिता, ताचे लागीं वचून राजी जाता, ताचे लागीं मोडिल्लो संबंद हांव परत रुपीत करता, तवळ उजवाडांत रावता, तवळ हांव उजवाडाक येता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. जर तर हांव म्हणटा हांव मागणें करता, रेतीरेक येता, इकडचांची भेट करता, आनी सतान आत्म्यान मागता, देवाच्या आत्म्याचें देणें म्हाका आसा अशें म्हूण सांगून म्हज्या पेल्या आसा हांव द्वेश करता, ताच्या लागीं उलोवणें सण रावता, ताचें तोंड पळयना, ताच्या लागीं संबंद दवरना जाल्यार देवाचें उतार सांगता भावान आनी भयणीनो, हांव आनीक काळो कांदस आसा. हांव चिंता हांव उजवाडान आसा, म्हाका सकट कळीत जाला, सकट म्हाका उगडापें जाला, सर्गींची स्वता उगडापी जाल्यात, मिस्तर कळीत जाल्यात, देवाच्या उतराचो अर्थ म्हाका कळीत जाला म्हूण हांव चिंता हांव उजवाडान आसा म्हणून. देवाचें उतार सांगता तूं आनीक काळो कांदस आसा. तुजें तें उजवाड ना, पूण केन्ना म्हज्या आनी म्हज्या भावा मदलो संबंद हांव परत रुपीत करता, तो वळ हांव उजवाडाक येता, तो वळ म्हाका मेळटा खरो उजवाड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, देवान आमकां ताच्या सारक्याच जावन रचला, म्हळ्यार आमी जावन आसा ताचीं भुरगीं. आमी सैतानाची पिळगी न्हय. केन्ना आमी आमच्या भावाचो, आमच्या भयणीचो आमी द्वेश करता, रागार रावता, हगें दवरता, मोसोर करता, थवळ आमी जाता सैतानाची पिळगी. देखूनच जेजू म्हणालो मोग करा, एकामेकाचो मोग करा. हांवें तुमचो केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. जेजून कसो आमचो मोग केलो भावान आनी भयणीनो? जेजून तोंडान मा सांगलें गी तुमचो हांव मोग करता, तुमचो हांव मोग करता म्हूण तोंडान मा सांगलें गी ना. आनी कितें केलें ताणें? आपल्या इश्टा पासून जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना म्हणल्यार जेजून जें कितें ताणें सांगलें तें ताणें करून दाखयलें. आमी बादक्यां बसोत, ताका दुख येयल्ल्या बसोत, ताका अन्याय केल्ल्या बसोत, ताका वायट केल्ल्या बसोत, पातका वरवीं ताच्या कश्टांक कारण जाल्ले आमचे बसोत, कुर्सार मरून, कुर्सार उमकाळून आपलो प्राण तुडता आसतना जेजून म्हणलें उतरां कितें? बापा तांकां बक्षी. ते कितें करतात म्हूण ते नेणात. जर तर त्या जेजूची भुरगीं आमी वय जाल्यार आमी तेंच उतार म्हणूंक फावो, कोणें आमकां दुखयला, कोणें आमकां अन्याय केला. त्या जेजूची भुरगीं जाल्यार मात्र कोणें आमकां अन्याय केला, नश्ट केला, वायट केला, घात केला, तेंच उतरां आमी तांकां म्हणूंक फावो. बापा तांकां बक्षी, जेजू तांकां बक्षी, सोमिया तांकां बक्षी. ती कितें करतात म्हूण ती नेणात आनी आमी तांचो मोग करूंक फावो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तवळ आमी जेजूची भुरगीं. तेंच सांग पावल सांगता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 4थ्या वस्वरांत पयली तावन 3री वळ. St. Paul's letter to Ephesians chapter 4 verse 1 to 3. St. Paul's letter to Ephesians chapter 4 verse 1 to 3. त्या पसत सोम्या खातीर बंदिवान जावन आसलो हांव तुमचे लेगीं हे परी प्रार्थिता. तुमची जिणी देवान दिल्ल्या आपोवण्यांक फावो जाल्ली जावं. सदांच लान्वीक बळी आनी सोसणीक जावन चला. एकामेकाची चढुणे. कोणेय तुमकां वायट केला, कोणेय तुमकां अन्याय केला, कोणेय तुमकां घात केला, कोणेय तुमकां नश्ट केला, एकामेकाची चढुणे तुम्ही मोगान सुदर्शन वरा. मुखार सुनायका. पवित्रात्म्यान तुमकां एकवटायल्या. एकवटायल्यांत एकामेका थंय समाधानान जियोवन हो एकवट सांबाळूंक प्रयत्न करा. मुखार ऐका. जशें देवान तुमकां दिल्ल्या आपोवण्यांक आटापला एकच बरवसो तशेंच एकच पवित्रात्म्या वरवीं तुमी सक्कड एकच कूड जाल्यात. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, जेजूची कूड आनी रगत आमी सेवता पवित्र एकरच्या बलिदानान, तवळ आमी जाता जेजूच्या कुडीचे मिस्तीक सांदे.
देखून एकामेकाचे सोडूने जशें जेजून आमचे सोडूने आमची पातकां आमचे खोटेपण आमी केल्लो अन्याय आमी केल्ले हर एक पाताक जेजून भोगशिले तशें आमी जेजूच्या मिस्ती कुडीचे सांदे जावन आसच्या आमी एकामेकाचे सोडूने मोगान सुदारसून वरी जाय आनी भोगशी जाय म्हणटा सांत पावल एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. वय म्हज्या भावांनी भयणीनो, राग आणि क्रोध ह्यो दोन वस्तू नश्ट्यो. पातकी मात्र ताका वेंग मारता, बरो मनीस त्या दोन संगतींक वेंग मारिना. जर तर राग क्रोध द्वेष काळजांत दवरून जर तर जेजूची कूड आनी रगत आमी सवल्या आमी जाल्या जेजूच्या कुडी रगता विरोध गुन्हे अहंकार. आणि ह्या वरवीं आमी जाल्या आज पिडेस्त आमी जाल्या वस्कत आनी आमचे मदें जायतीं जाण येदोळ सुमान पावल्यांत आनी थोडी आमचे मदें आमी जिवन आसा तरी मरण आसा. राग द्वेष दवरून पहिल्या लागीं संबंध मोडून देवा लागीं मागणे केल्ल्या वरवीं आज आमचे मागणे सरकारान आयकोंक ना. कित्याक आमी जाल्या कुणीगार, आमच्या हातांक आसा रगत, आमचे मागणे फळादीक जायना, देवाचें बेसांव देंवोन येना, देवाची कृपा मेळना, आमी मागिल्लें आमकां मेळना, कितेंच बरेंपण आमकां जायना. जेजून जशें बोगसिलें कुर्सार पावन समेस्तांक एका सुत्रान बापा तांकां बोगशी ती कितें करतात म्हूण ती नेनात. आज तेंच उतार आमचें जावन दी म्हज्या भावांनी भयणीनो. कोणेय आमकां कितें अन्याय केला जावं पुरो, घात केला जावं पुरो, बोगसूंक जायनातलें वायट केलां जावं पुरो, जेजू लागीं सकत मागया. पवित्रात्मो दिता कृपा, पवित्रात्मो दिता सकत, पवित्रात्मो दिता आदार बोगसूंक. तर त्याच पवित्रात्म्याचो आदार आनी कृपा आमी जोडून घेवया आमच्या जिणेंत. आनी कोणें आमकां वायट केला, अन्याय केला, घात केला, पाड केला, नश्ट केला, आमच्या आस्त भितर गेल्या, काळजांत तांकां बोगशिया. आमी तांच्या लागीं राजी जावया. ती आमच्या लागीं राजी जायना जाल्यार देव तांकां परिवर्तन करतलो आनी ती एक दीस येवन आमच्या लागीं बोगसाने मागतली आनी ती राजी जातली. पळय एक नवें जिवीत तुमी पळोवंक पावतल्यात. नवे अनुभव तुमकां मेळटलो, देवाची कृपा तुमचे देंवोन येतली, देवाचें समाधान देवाचो संतोष तुमचे देंवोन येतलो. ह्या संवसारांत आमी दुबळीं जावंक पुरो, पूण केन्ना देवाचें दायज म्हणजे देवाची कृपा, देवाचो संतोष, देवाचें समाधान आमकां मेळटा तो वेळ आमी जातले निजायकी ग्रेस्त. देखून आमी जावया राजी. कोणा लागीं आमी येदोळ राजी जावंक ना, कोणा लागीं आमी रागार आसां, कोणा लागीं द्वेश दवरना आसां, तांचे लागीं. आनी सांडया क्रोध राग द्वेश मनस्ताप सकड आनी जावया जेजूच्या राजाचीं भुरगीं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया.